आम्ही आणि तुम्ही. कवी विल्सन कटील. आम्ही गांव भोंवचे, घोळोन खावचे. तुम्ही रावल्या थंयच रावचे, पास मांडून आमकां भोकावचे. आम्ही मेळ्यान कुसचे, पिंजले न्हेसचे. तुम्ही आमकां मोलावचे, पयशांनीच आमची तोंडां शिंवचे. आमी कटवणां बांदचे आनी रुखां सावळेन न्हिदचे. तुम्ही रूख कातरवन कटवणां बांदोवचे, आमकां कोलयां बरी गुड्डावचे. आमी तुमचे मुखार कटचे, रशीम किड्या बरी उकडचे. तुम्ही आमची सुतां काडचे आनी बाणशिरें करचे. आमी मातयेंत लोळचे, मातयाक मातीच माळचे आनी मातयेक मेळचे पाळां बरी. तुम्ही आमकां पिळचे, फुलचे आनी वाऱ्यार धलचे फुलां बरी. तुम्ही जर आमकां मस्तोंक पळयशात, आमकां उस्तोंक पळयशात, तर तुमच्या आंगा पांगाक माती जायत. आमी जर तुमचेर उपराटल्याव, माती फाफुडून उठल्याव, तर तुमची सुदूळ जायत.